कला अकॅडमी ऑफ गोवा हांच्या जोड पालवान घडोवन हाडला 12 चिल्ड्रन्स तियात्र कॉम्पिटिशन आणि ह्या कॉम्पिटिशनाचो आयज दुसरो दीस आणि आयज तिसरो तियात्र सादर करता द रोजरी हाय स्कूल कुजिरा बांबोलीम. तियात्राचे नाव म्हाका जगपाक जाय. बरोवपी आणि दिग्दोसपी संतोष बाब शेटकर. हांव मागता तियात्र अकॅडमीचे मेंबर सेक्रेटरी सुरेश बाब दिवकर हांचे लागीं माचयेर येवंक. तेच परी आयच्या तियात्राचो बरोवपी आनी दिग्दोसपी संतोष बाब शेटकर हांचे लागीं माचयेर येवंक मागता. मागता संतोष बाबाक फुलांनी येवकार दिवं. देव बरें करूं सर. आयज सांजे जुस्तूच 5 वरांचेर आसतलो भुरग्यांचो तियात्र. तियात्राचें नाव एसाय नासलेलो तियात्र. माचयेर हाडलेले ग्लोरिया बाय फेराव सगल्यांनी येवचें. देव बरें करूं. तियात्र हा कितें नांव आनी कशें पडी तुमकां दिसता हेचे शोवाचे? आमच्या तियात्राचें नांव जावन आसा म्हाका जगपाक जाय. हाचो डायरेक्टर आनी रायटर संतोष शेटकर. सो खूब बरें दिसता एक्चुली. ही आयची भुरगीं आसता ती फर्स्ट टायम लायक न्यू फेसीस फ्रेश फेसीस. सो खूब चॅलेंजींग जाल्लें आसा डायरेक्टराक. तशेंच सिंगिंगाकूय सिंगर्स कोण आहा तांकांय फर्स्ट टायम हे. तर तुमी हे स्कॉलान म्युजीक भुरग्यांकूय शिकयता दुसरे सब्जेक्ट शिकयता. तर कितें दिसता तुमकां भुरग्यांचे टॅलंट तांकां ह्या दर्ज्यार हाडपाक? सांगलेले परी खूब चॅलेंजींग जावन आसा कित्याक ही न्यू फेसीस आनी हितून खूब जाणां भुरगीं आसा तांणी तियात्रूच पळोवंक ना. कित्याक जायत्या धर्माचे लायक हिंदू कॅथलिक्स मुस्लिम्स जायतीं जाणां हितून एक्ट करता तशें सिंगिंगूय करता. आनी चॅलेंजींग आनीक एक म्हणल्यार तांच्यो एग्जामी चलता लायक 9th स्टँडर्डाच्यो एग्जामी चलता. बट तरी पूण तांणी खूब तोकोस घेवन प्रॅक्टीसी करून तियात्राक ती आयज रेडी जाल्लीं आसात. पेरंट्साचो सपोर्ट फूल आसा आमकां. तशेंच हांव कालजांतान दिनवासता आमच्या स्कॉलाच्या द रोजरी हाय स्कुलाच्या मॅनेजमेंटाक. तांणी आमकां ही एक संदी दिल्या हो तियात्र माचयेर हाडपाक. तशेंच आमच्या हेड मिस्ट्रेसीनूय टिचर ॲलिस तिणें आमकां भरपूर आदार दिल्लो आसा. आपणाच्या खूब थँको दिल्लो आसा ह्या तियात्रा बाबतीन. सो हय. येस ऑल सेट. थँक्यू. म्हजें नांव मायकॉन एंटनी पिरेरा. हांव द रोजरी हाय स्कुलांतलो आनी 8th स्टँडर्डान शिकता. रावता सातिनीस. तुमच्या तियात्राचें नांव कितें पयलें? आमच्या तियात्राचें नांव म्हाका जगपाक जाय. ह्या तियात्रान तुमचें कितें परफॉर्मन्स? म्हाजो ह्या तियात्रान रोल आसा म्हणल्यार मेन कॅरेक्टर. लायक एका भुरग्याक कसो पांढऱ्यान म्हणल्यार घरांत बंद करून दवरता तेजेर आसा हो तियात्र. आनी एक्टींग करून कितें कांताराय करता तुमी? हांव एक ओपनिंग म्हणटा, एक सोलो म्हणटा आनी एक डुएट म्हणटा. ओके. तुमी 2-3 वर्सां जाली तियात्रान भाग घेता. तुमकां कितें इनामां कितें मेळ्ळें? हय म्हाका 3 इनाम मेळ्ळा गेल्या लायक सप्टेंबरान फॉर द इंटरस्कूल तियात्र कॉम्पिटिशन. एक सोलोक मेळ्ळा म्हाका आनी मागीर एक ओपनिंग आनी डुएटाक. आनी एक्टींग फर्स्ट टायम करता? एक्टींग फर्स्ट टायम करता. कितें दिसता तुका आतां? लायक खूब हॅप्पी दिसता. लायक फर्स्ट टायम एक्टींग करता आनी त्या टायमार नर्वसूय आसा. सो या. प्रॅक्टीस डायरेक्शन कितें कशें? सराचें डायरेक्शन सर संतोषाचें डायरेक्शन एकदम बरें. लायक बेस्ट. तो सामको कितें सपोज हें सामकें सांगना अशें कर तशें कर तो सांगता. आनी तुका बरें उपयोग पडटा. हय. आनी स्कॉलाची एग्जामी आहा? हय एग्जामी आसा आनी आतां ह्या दिसांनी तियात्रूय आसा. ताका लागून अशें मॅनेज करचें पडटा टायम टेबला प्रमाणें. लायक पयले स्कुलान यो मागीर प्रॅक्टीस घे आनी मागीर पुतून लिसांग वच तें मातशें मागीर ट्युशन प्रॅक्टीस तें मातशें हार्ड लागता पूण करता. हय. हय. येस. थँक्यू. थँक्यू. शाळा येता त्या गावात
तशी मजा येना जाणा वाटकार चल पयली कितें फुटबॉल खेळटालो सॉलिड होय तशें जाल्यार त्या पुत्तन फुटबॉल घेवन स्टार्ट करूंक जाय पा कितें सांगू तुका म्हाका खूब दिसता बायक वयचे खेळचे पूण मामी म्हाका कांयच करपाक दिना फुटबॉलाक पांय लायल्या कितलो तेंपूच चल आतां आनी हांव पुत्तून फुटबॉल खेळूंक पावतलो असो दिसना म्हाका कित्याक ना बाबा तूं पत्तन घेवंक लागतलो वाटकार खरेंच जर परतून धांव घेवंक लागतलो होय तर चडोवंक उदकान धांवंक आंबे पेरांक आपलें जाय तें करूंक तुका पिशें लागला फेलिक्स म्हजी हालत पयल्या 4 दीस जाले हांव इस्कॉलाक वचूंक मम्मी म्हाका खाटी पेल्या उठोवंक पासून दिना म्हणटा भायर गेल्यार इन्फेक्शन जातलें उदकान भिजल्यार थंडी जात म्हूण भिनात खेळप ना धांवप ना फकत घरांत बसून रावपाचें अरे जॉन पूण अजून कितले तेंप चलतलें खबर ना हांव आतां सारको जातलो असो तुजो हातांत दुबाव मारता म्हाका ना जॉन तूं सारको जातलो आनी पयलीं भशेन खूब मजा करतले तुका ह्या पण I am Alice Joan Goyce, headmistress of the Rosary High School, Kujira, Bambolim. We were the first school to stage a tiyat in the state, and after that there was no turning back. We staged another tiyat titled Ukte Molob, for which we received the Best Performance Award and a host of other prizes. And our students, when this 12 children's tiyat competition was announced, the theatre arts sir was very enthusiastic. He said, I want the children are very talented, let's give them a chance. And though it clashed with the exam dates, I told the children, you can double up with your studies and showcase this talent that God has blessed you with as well. So we have put in our best. Hats off to the teachers, the theatre arts sir, Mr. Santosh Shetkar, and all the others who helped out. We also brought in 4 classes to view the theatre so that the students get motivated and they too are motivated maybe to go up on stage next time. I'm very grateful to Theatre Academy of Goa for instilling this love for our mother tongue in our students. And what do you say when the parents oppose you? Parents' support is tremendous. I really am grateful to them. They are always there with their love, support, cooperation and help of any sort that we may need. We are blessed at the Rosary High School with cooperative parents. आणि आमची भुरगीं ही आज तिसऱ्या चवथ्या फावटी माचयेर वतात तेन्ना कितें वयर सकयल जायत जाल्यार तुमी मानून घेतली म्हणून हांव समजता आनी काळजान धांवन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू
name is Ruth Gonsalves. I'm from the Rosary High School and I'm from Malapanjim. So तर केन्ना सावन तुमी तियात्रार एक्टींग करता फर्स्ट टायम तुमचे हेजे पयलीं केल्ले ना थोड्यांचे फर्स्ट टायम आसा पूण हांवें पयलीं केल्या आनी ह्याच स्कॉलान केला पयलीं पासून संतोष सरा वांगडा ह्याच स्कॉलान पयलीं पासून केला. रोल आहा तुजो ह्या तियात्रार म्हाजो लायक विलन कसो आसा रोल. नेगेटीव रोल. हय नेगेटीव रोल आसा. आनी लास्ट टायम कितें केल्लें तुमी? लास्ट टायम हांवें मोस्टली विलनूच केल्लो. मोस्टली हांवें ह्याच स्कॉलान 2 तियात्र केल्या पयलीं. आनी कांतार सिंगींग कितें आहा तुमचें? ना तुका एक्टींग लायक आहा चड? हय. तर ट्रेनिंगाच्या बाबतींत कितें तुमी स्कुलार शिकता? स्कूल आजान आमी ट्रेनींग केलें आनी संतोष सरा वांगडाय खूब केलां. संडेचेय आमी येवन तियात्र प्रॅक्टीस करतालीं आनी सरूय आमकां खूब सपोर्ट करता. तर ऑल सेट फॉर दिस. हय. ऑल द बेस्ट. येस थँक्यू सो एंट्री अंकल हे कितें खेळाची गोळी घेऊन सकाळी फुडें बाबा आता फकत खेळायचे घडूला हाडला आणि थोड्या दिसांनी भाटकाराके भाटू दिना हाडपाक आसा. चल बस रे तुझे काम कर. पडलेला ताण कशी मध्ये उलयता तो. अरे ताचें कितें जालें जाणा आयज संडे न्हय म्हणटो जॉनी बाबा घरा आसतलो आनी तूंय घरा. सकाळी भाटान गेलो घडोलें दिसलें म्हूण हाडलें. दोतोर एका वळखला न्हय आमचे एंट्री अंकल. डेव्हिड हे तूं कितें विचारताय? हेका आनी कोण वळखना? द ग्रेट लिरिसिस्ट एंड म्युझिक कंपोजर अँडी डिकॉस्टा. हाव आर यू अंकल? दोतोर तुंय म्हाका अंकल म्हणटाय? तो इतलो जाणटो न्हय. सॉरी सर, डेव्हिडान म्हटलें पूण हांवें म्हटलें. आणि हांवें तूं जाणटो म्हणून अंकल म्हणून ना तूं डिरेक्शनान म्हजो मुखार म्हणून अंकल म्हटला. बरें आसा नाजाल्यार येवचो आसलो म्हाज्या भाटान. माडार कशें चडपाचें ता दाखयता. मागीर पळोवया कोण अंकल तो. इट्स ओके सर, आय कॅन मेक अप. तुकडे मच स्टॅमिना. पूण मागीर म्युझिकाचें काम तुवें बंद कित्याक केलें? छे बंद करूंक ना कारण म्युझीक म्हजी आवड जी म्हज्या रक्तान आसा. नो, आय कांट बिलीव इट. पूण मागीर ही कोणाची आयडिया आसलेली? दोतोर आमची चूक जाली. बाबा घरान बसून वाज येता म्हणून चिंतलें तेका मातसो भायर पळोवया तेका बरें दिसतलें म्हणून दोतोर चूक जाली दोतोर. आमकां खबर नासली अशी. म्हजें नांव एड्रियानो ब्रकांचा. हांव रोजरी इस्कॉलांतल्यान. हांव रावता रे बांदार चिंबला. आयच्या तियात्रांत कितें रोल आहा तुजो? म्हाजो रोल एक भाटकार म्हूण. भाटकार कसो आसा? ट्रेनींग संतोष सरान कितें ट्रेनींग कशी दिली? बरी दिली. हांव व्हडलो एटिट्यूडाचो कहो मातसो. पण तुका दिसतालें की भाटकार कहो तूं करतलो आनी सराचें डायरेक्शन दिवन तूं इम्प्रूव जाला? हय. आनी केन्नाच्यान तियात्रान तुमी एक्टींग करता? फ्रॉम 5th स्टँडर्ड. तर तुका लायक आहा तियात्रां? हय. आनी एग्जाम्स आसता स्कुलान आनी कशें कोप अप करता तुका? हाफ डे स्टडी करता आनी मागीर मातसो म्हाजो स्क्रिप्ट घेवन बसता. मातशें काताराय शिकता. तुका लायक आहा तियात्रान फुडें एक्टींग करपाक? हय. करतलो दुसऱ्या कडेन आपोवचें ना. आनी सिंगींग बी कितें करपाचें आहा? हय ओपनिंग कोरल. ओपनिंग करपाचें सगळें. ना केन्नाच ना. आमगेलो एंड्रियो भाटकार आसा मरे ते केन्ना भीक मागपाची ना. सारकें मरे भाटकार? हय सारकें परस पडल्या भीक मागिना. एक वेळ तुका लागून भाटकार भीक मागली केन्ना मागपाची ना. कितें उलयता रे तुका लोक? हांव कित्याक लागून भीक मागतलो? आनी पयशे आसा जाय आनी दुडू आसा. भाटान झाडां भायर दुडू आसा पूण मोग खंय आसा? तूं आनी मोग विकतो घेवन जाताले हे पळय तुजें विकतें. शिशी आनी कितें उलयता रे? रेस्पेदाची बायल मरे ती. कारण दुडवाची गजाल केन्ना ते मरे सोडूच फोडूंक ना. चल भिकारी जा आनी तेजे मुखार मोगाची भीक माग. हांव वयता ह्या आडसरां धरपाक. कितें जालें? तेरी बरी बेरा पिकल्या हाडून व्हरती. ओके तर तर येता सांजचो. चल वच आतां बाबा आनी तूं भितर बसून खेळा आतां तेका त्रास जातले न्हय. फुटबॉल खेळपाक गेलो? हय खूप मजा येत असते न्हू फुटबॉल खेळून. हय पूण तुज्या वांगडा खेळटली तशी मजा येना. जाणा भाटकार चल पयलीं कितें फुटबॉल खेळटालो सॉलिड. होय तशें जाल्यार ते पुत्तून फुटबॉल घेवन स्टार्ट करूंक जाय. पा कितें सांगू तुका? म्हाका खूब दिसता पांय पयचे खेळचे पूण मामी म्हाका कांयच करपाक दिना. फुटबॉलाक पांय लायल्या कितलो तेंपूच चलता.
आतां आनी हांव पुतून फुटबॉल खेळूंक पावतलो असो दिसना म्हाका. कित्याक ना बाबा तू पत्तून घेवंक लागतलो. भाटकार खरेंच जंय परतून धांव घेवंक लागतलो. होय तर 12th चिल्ड्रन कॉम्पिटिशन आहा आनी तुमचे तियात्र आहा तुमी बरयला डायरेक्ट केला हेजे वयल्यान तुमकां कितें सांगता? रोजरी हायस्कुलाचे आमचे ह्या वर्साचे 3rd तियात्र. आमी हाज्या पयलीं 2 तियात्र ऑलरेडी आमी प्रेजेंट केले आनी हे चिल्ड्रन तियात्रा खातीर आमचे स्कूल फर्स्ट टायम पार्टिसिपेट जाता. इट इज अ गूड मोमेंट फ्रॉम तियात्र अकॅडमी. भुरग्यांक एक बरी माची हांगासर तयार केल्या तांच्यांनी आनी भुरगीं एक्सायटेड आसा हें तियात्र प्रेजेंट करपाक. सगळ्यांक एक्चुली एग्जामीचो टायम आसलो तरी सुद्दां ह्या टायमार तांकां ते तियात्र करपाची खूब उमेद आसा आनी अशे तरेचे प्रोग्राम तियात्र अकॅडमीन परतून आनी घडोवचे अशें म्हजी मागणी. तर कशे चॅलेंजीस आसा भुरग्यांक मोल्ड करपाक कल्चरल भुरग्यांचे एक्चुली चड डिफिकल्ट ना भुरग्यांक हें करपाक कित्याक तांकां आजून कांयच खबर ना एक्चुली. तांकां वॉट एवर तांकां जे शिकयता ते ती रोखडी शिकता. फकत आसता कितें टॅक्निकल गजाली ज्यो आसा ज्यो माचयेर वचून कशी कितें करपाची एक्टींग करपाची हाव टू दे बिहेव इन अ स्टेज हें सगळें तांकां मातशें शिकोवचें पडटा. अदरवायज तांचे कडेन कित्याक तांकां आनी कांयच तांणी पळयलें नासल्या कारणान दे आर द व्हेरी गूड आर्टिस्ट एक्चुली काम करपाक डायरेक्टर म्हणून कित्याक तांकां सांगलें जाल्यार रोखडें समजता आनी भुरगीं व्हेरी स्मार्ट आसता. आनी सपोर्ट कसो मेळटा मॅनेजमेंट? Very good support because school itself is very much excited to do this kind of activities all over the year. आणि मॅनेजमेंटा कडल्यान टिचरा कडल्यान तांचे पेरंट्सा कडल्यान स्पेशली कित्याक सांग तांकां एग्जामीचो टायम आसतना तेंचे शिकोवप करून मागीर तेंच्या त्या भायर तेंचे डायलॉग बाय हार्ट करप जी प्रॅक्टीस करप ह्या सगळ्या खातीर पेरंट्सांनी खूब आदार दिल्लो आसा. दुसरें आमचें कॉम्पिटिशन आसा फॉर्मेट आसता. हय जसो तियात्र जो कॉम्पिटिशनाचो तियात्र आसा ताका फॉर्मेट आसता आनी आमी फॉर्मेटा प्रमाणे ताचो हें केला 100 पड्डे केल्या ह्या तियात्राचे. या वी आर सेट. या थँक्यू वेरी मच. कारण म्हाका जगपाक जाय. Hi, I am Dhanashri Naik. I am from the Rosary High School and I live in Porvorim. ओके तुमचे आयज तियात्राचें नांव कितें पयलीं? म्हाका जगपाक जाय. आनी तुमचे रोल कितें आसा हेजेर? म्हाजो रोल जुलियाचो. शी इज केअर फ्री. ते मेड आसता आनी तेची पर्सनॅलिटी खूब अशी कॉमेडी अशी ना सिरियस कॉमेडी मिक्स. आनी तुमी केन्ना सावन तियात्रान हें केलें? दीस इज माय फर्स्ट तियात्र. फर्स्ट टायम करता? हय पण म्हाका एक्सपिरियन्स आसा. एक्सपिरियन्स नाटकांनी बी करता? हय. खंयच्या नाटकांनी केला? हांवें हय गांवान वाड्यार आनी गटाच्या नाटकांनी हांवें केल्लें झुरळ म्हणून. तर तुमकां कितें दिसता आतां फर्स्ट टायम तियात्र आनी तियात्र डिफरन्स कितें दिसता तुमकां? म्हाका लँग्वेजीचेर खूब वर्क करपाचें पडलें आनी म्हणजे बेजिकली बॉडी लँग्वेज आनी डायलॉग्स. सर संतोशान म्हाका खूब हेल्प केलो आनी ही हॅज गायडेड मी थ्रू. आय एम व्हेरी थँकफूल. आनी सिंगींग बी करता? सिंगींग ना म्हाका कांच ना. तुका फॉर्मेट बरें लागले तियात्राचे? हय खूब आवडलें. पड्डे एंड ऑल ऑफ दॅट व्हेरी न्यू फॉर मी. So you will be continuing in future? Yes. All the best. Thank you. सरकार, नुस्तेकार, ड्रायव्हर, कंडक्टर, ओळखीचे, जाते सगळ्यात खूप नाचलेली बाय म्हटल्यार हांव प्रॉपर्टी कशी दिसता. ती बाय कोणाची तरी आवय आसा, कोणाची धूव आसा, भयण आसा. ह्या सगळ्याचो तेका विसर पडटा. ना म्हटल्यार तेच्या बायलेक मरीस पासून सोंसमना. नातून आपल्या असल्या वागण्याचो तिका त्रास जाता आसतलो. ते तरी शिकपाचें. पूण म्हजो भाव मागूक शितो आसतना मात हांगाची कापास जात नासली.
म्हाका दोळे वयर करून पळोवपाची. देखून हांवें तुका कितले फावट सांगले दुसरे काजळ सांग. मागीर कोणाचीच नाकस्कार जावपाक ना, तुका दोळे वयर करून पळोवपाची. आनी सगळेच दादले वायट ताचे एके गुतो काजळ गायक करता. तुमी आयकले त्या घराक जण ह्या घराक पांदरो म्हणटा आनी म्हाका आपलो दुश्मन. पूण तूच सांग जुलिया, हांव खंय चुकला? ताचे बरोबर ढेक घुसल्ल्या 2 जाण भुरग्यांक मरण आयले. हे खबर आसुनी हांवें तिका इस्कॉलाक धाडूंक जाय आसलो, भायर खेळपाक धाडूंक जाय आसलो. त्या वेळार जे तरेन ताची काळजी घेवंक जाय आसली तशी हांवें ह्या वयर आपल्या पुताची काळजी घेतली. दोतोरान सांगलें कांय दीस ताका घरांतले भायर काडी नाका म्हूण हांवें ताका घरांत बंद करून दवरलो. कारण तो बेगीन बरो जावंक जाय म्हूण. ताची जेवण खाण वखदां हांचो केन्नाच वेळ चुकयना. रातचें न्हिदतना म्हाका सोय बी केन्नाच ना. पूण आसूं इतलें सगळें करूनय जर ताका हांव दुस्मान दिसता जाल्यार दिसता. माझं नाव व्हॅलेन्स लुईस मारिया रॉड्रिगेज. हांव रायबंदर रावता. म्हाजो इस्कॉल द रोझरी हायस्कूल. कितें तुमचे तियात्रान कितें एक्टींग करता, कांतार करता? हांव कांतार करता. खंयचे कांतार नांव कितें कांतार? चवथ येता सामा.
चवथेच समज तुमी हेजे पयलीं तियात्रान एक्टींग केल्लें एक्टींग पण हांव कांतार करता हेजे पयलीं खंयच्या तियात्रान केल्लें पयलें पयलें म्हणल्यार स्टार्टिंगानसान हांवें म्हाज्या अंकलाचे तियात्र केल्लो मागीर हांव इस्कॉलान पयलो पावट येयलो न्हू 5th स्टँडर्ड तेन्ना हांव सिलेक्ट जाल्लो एड कॉम्पिटिशनाक पयलो हिंगा कॉम्पिटिशनाक केल्लो तेन्ना पयलो कॉम्पिटिशन म्हाजो ते कांतार म्हणलेलो आतां कांतार म्हणटा सदां कांतार म्हणटा हांव हय एक्टिंगाक लागना एक्टिंगाक इल्लीशी एक फावटी हांवें एक्टींग केला पण म्हाका चड भिरांत जाता थंय भिरांत दिसता ते कांतारा सारकें घरान तुमच्या आनी कोण आहा तियात्र आमच्या घरांत म्हाजे बाय म्हाजी गॉडमदर व्हडली आनी धाकटी दोगांय आनी आंटी म्हाजी आनी म्हाजी माय पाय तुका लायक आहा तियात्र हय सिंगर चड आहा हय म्हाजो एक्चुली पाय तो कांतार करता आख्खो कांतार करता आनी हां कांतारूय बरयता कांतार आनी कांच बरयला आख्खो तियात्राक हे पावटी आनी म्हाका एक्शन करपाक म्हाज्या मायन शिकयला म्हाका हे फुडें तूं मागीर सिंगर जातलो हय तर आतां सगळी तयारी केला हां नांव कितें तियात्र हेजें म्हाका जगपाक जाय आनी कांताराचें नांव चड येता सामा हां चड येता सामा तेच तुजी 2 लायनी चड येता सामा हो पापू सामा रवडयता आमकां तेंपार भुरगे शिकोना लिसांव कोरिना म्हूण मारपाय आमचेर जाता नगर थँक्यू म्हजें नांव आकांक्षा फेर्नांडीस हांव रोजरी स्कुलान शिकता रावता खंय हांव आजोसेम रावता ओके हेज्या पयलीं तियात्रान केन्ना केल्लें तुमी एक्टींग हय आनी ह्या तियात्रान कितें रोल आहा तुमचो हांव सिंगींग करपाक आहा सिंगींग आहा हय तुमचें नांव कितें सिंगिंगाचें कांताराचें म्हाका जगपाक जाय ओपनिंग कोरस येस आनी ओपनिंग कोरस करता आनी कितें एक्टींग बी आहा ना तर कांतारा तुमी 2 लायनी सांगता तुजी जाणवाय दिल्या मनशाकूय आमकां दोरेक एकल्याक चड सोत्या आमकां मोगान दिल्या ताणें पातो कादाले म्हूण दवरूंक ना जाय दामून कितेंच ना करूंक ना उणें तर तुका तियात्रान कितें दिसता कितें सांगपाक जाय तुका तियात्रान लायक आहा कांतार करपाक हय हेजे पयलीं तुमी खंयच्या तियात्रान केल्लें तुमी रोग कावेलची संदोरी हय आनी कशें ट्रेनींग कशें जालें तुका इस्कॉलान तुमची एग्जामी चलता हे चलता कशें
प्रॅक्टीस करताली? एक पिरियडाक फ्री टायम आसता तेन्ना. ऑल सेट फॉर टुडेस? ऑल सेट? हय. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. या नाव केबल सेट. नाव आणि रोजरी. तुझे स्कूल नेम, तुझे नाव आणि खंय रावता तूं? हॅलो, माझें नाव एविसन आनी हांव रोजरी स्कुलान शिकता आनी आयज आमचो तियात्र म्हाका जगपाक जाय.
जितून हांव एक धुवो म्हणटा आनी वी आर ऑल सेट टू रॉक ऑन द स्टेज. ओके, तुम्ही कितली वर्सां जाली थिएटरान एक्टिंग करता? वर्सां म्हणल्यार लास्ट इयर आमचो एक लायक तियात्र एकेडमीन एक कॉम्पिटिशन केल्लें, तितून आमचो एक तियात्र जालो देणे म्हणलेले, तितून एक सॉंग म्हणलेले एकलोच चेडो कॉमेडी सॉंग. आनी मागीर ह्या वर्सा आमचो आनीक तियात्र जालो तो इंटरस्कूल कॉम्पिटिशन. तियात्राचें नांव जावन आसलें उक्तें मोडप. तितून हांवें मेन रोल केल्लो आनी म्हाका बेस्ट एक्टर सेकंड प्लेस मेळ्ळी. तर ह्या थिएटराची तुजी कांतारां आहा ती कित्याचेर आहा? लायक डिस्क्रिमिनेशनाचेर आहा. लायक सोलो ना दुवो. आहा. ओके, तुजी लायन दोन सांग. रॉजर कसो आसाय कित्याक एकलोच भोंवताय, जो बरासो दिसना मुका मोळार, शिकताय एकदम बरो पूण सोदांच एक सुरो, दिसता माथ्याचेर घेवन भोंवताय बार. ओके, तुमी कितें म्युजीक बी कितें शिकता तुमी? हय, आमचो पाकलो सर झेवेद म्हयना तो हांव ड्रम शिकता ते कडेन. तर तुका इजी पडटा सिंगींग आतां? हय, मातशें म्हाका नॉलेज मेळटा बिटाची बीन. घरा कडेन प्रॅक्टीस करता हांव ड्रमाचेर सॉंग म्हणून. तर कंटिन्यू करतलो तुमी फुडें? बँड वाजयतलो कांतार करतलो? चड करून बँडाक वयतलो हांव. ऑल द बेस्ट. थँक्यू सर. माझे नाव क्लिओना परेरा आणि हांव रोझरी हायस्कूल ह्या स्कूलान सांताक्रूज कुजिरा. आज कितें थिएटरान कितें आहा? माझे आतां एक सोलो आसा की हांव एक बावडे म्हाजो पाय सोरो पिता तो हेत ते. एक्टिंग ना, सिंगूच आहा. सिंगींग आहा? हय. आजी दोन लायनी सांग. ओके. नोदोरायज माल्यार बिरान दिसता पळल्यार, खूंय पावला आमची मारगाय, बोल्साना दुडू सोदता तूं लाडू, बोबाट मारता दीस रात बाय. ओके, तुमच्या घरान आनी कोण आहा थिएटरान एक्टिंग करता? म्हाजी मामी. मामी, तर तुका सपोर्ट करता म्हणून? हय. आनी स्कॉलान कशें ट्रेनींग हें करता? स्कॉलान म्हाजे कांताराचें सगळें ट्रेनींग आमचे टिचरीचे नियोजकांचे माडना घेता आमचे सगळे. ऑल सेट? येस. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. Nodorais malhar
यती माहिती आनी खंयची स्कूल द रोजरी हायस्कूल आनी रावता खंय तुमी मिरामार ओके आयज कितें रोल आहा तुमचे तियात्राक आय एम बेसिकली अ डॉक्टराचो रोल सो फॅमिली डॉक्टर तेंची डॉक्टर सोनिया अरे कशें बरी रिहर्सल्स कशी रिहर्सल्स आमी खूब केली ऑलमोस्ट लायक मोर दॅन अ मंथ यूज केला फॉर द रिहर्सल्स आनी खूब मेहनत केली ड्युरींग अ स्कूल आज प्रॅक्टीस करताली आमी सो आमकां क्लासीस बीन मिस करपाक पडटाले आनी तशें बरी एग्जामी तुमची आहा आनी हय कशें करपाक सोदता एग्जाम्स चालू आहात बट ते सायड बाय सायड एज अ हॉबी हे करूंकूच जाय सो सायड बाय सायड वी आर मॅनेजींग एंड देन टिचर्स ऑल्सो सपोर्ट अस मतलब टिचर्स हेल्प करतात विथ द स्टडीज हय आय हॅव डन लायक 2 तियात्र बिफोर दीस हय करता ट्रेनींग कशें दिलें सर आमचो ट्रेनींग खूब बरो दिताले डायरेक्शन्स बीन सराचे खूब बरे आसता एंड ही हेल्प्स अस विथ एवरीथींग धाकटें आसूं व्हडलें कितेंय आसूं ही हेल्प्स अस नो दिस टायम आय एम नॉट सिंगींग बट लास्ट टायम हांवें केल्लें सिंगींग ट्राय इट्स लिटल डिफिकल्ट बट हय आवड आहा तुका तियात्रांत हय खूब आवड येस ऑल द बेस्ट थँक्यू तुझ्या बाबा पाचोरच्या ताका कितें जाला तर म्हटल्यार तुवें नुस्ता म्हटलें न्हू ही इज नॉट फायन म्हणून सारकें हांवें तेंच म्हटलें ही इज नॉट फायन बट ही इज व्हेरी मच फायन हय तूं सारकें आयकलें जॉन इज व्हेरी मच फायन आय वॉज सरप्राइज्ड टू सी हिम सो मच इम्प्रूव्ड खरें सांगता तुका माझा बाबा जॉन सामको बरो आसा हय अंजला तूं आतां कांयच येवपाची गरज ना पूण जॉन एकूच दीस भायर वचोन तेजी भलायकी इतली बरी वताली म्हूण पटना म्हाका इट्स ऑल अबाउट ह्युमन सायकोलॉजी अंकल म्हटल्यार तुम्ही जॉनाक भायर व्हरपाचो प्लॅन तेका केन्ना सांगलेलो डेव्हिड एक 5 दीस पयलीं सो गेले 5 दीस जॉन आपल्याक भायर सरूंक मेळटालो पूण तो हॅपी आसा
इतले थिंगा डेव्हिड अंकल म्हणजे जॉनालो डॅड आयलो तिने उल्ला मारलो फेलिक्स हाय म्हटले ओ अंकल तिने म्हटले जॉन एकलो घर आसा तुजो तो उगडास करता इतले आयकून आयस्कॉल की फाट केली दांगो आयलो फोट किऱ्याक तू कशा लागीं फोटो लायता आगे ना खरें सांगता फोट सारके फोट पात्रा वाता सांगशान केला आणि तुझ्या स्कॉल सुरू जाता आटा चल तुका पाजाव कोण मेळतो सारके सांग नातर मार पडटलो सांगता आता सारके सांगता त्याचे किती झाले सांगा